काल राती अनमोड घाटात एक ट्रक देंगणात कोसळ्ळो। बरें म्हणून बरें, कोण जखमी जालो ना, पूण ट्रकाचे बरेच लुकसाण जाला। त्या भायर ट्रकात आसलेले शिमीटूय फुकट गेले। नमस्कार, येवकार तुमकां। हांव दामोदर शिरोडकर। तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही गोवा। अनमोड घाटाक कालच्या राती एक एक्सिडेंट जावन एक 16 टायराचो ट्रक जो आसा तो एक 200 मीटर सकयल गेल्लो आसा आनी मेळिल्ल्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे हो जो ट्रक आसा तो हांगा पार्क केल्लो आनी ड्रायव्हर थंय खंय तरी उदक व्हांवता थंय न्हाताले आनी गाडी खंय तरी हँडब्रेक चलना जावन कितें तरी जालें आनी गाडी सकयल गेली अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा। गाडयेन कोणाकूच जिवीत हानी जाल्ली ना। गाडयेन जो म्हाल आसलो सिमेंटा पिशव्यो ज्यो त्यो सगळ्यो हांगा सकयल पडोन सगळ्यो तेंचें नुकसाण जाल्लें आसा आनी तशेंच हांगा ह्या घाटाक अपघाताचें प्रमाण ह्या दिसांनी वाडत आसा। लास्ट मंथ एक अशीच हांगाच चल्ल्यान 10 मिटराचेर आनी एक ट्रक सकयल गेल्लो, तोय काडपाक मुश्कील जाला आनी तोय तसो सकयल आसा। आनी जेन्ना हांगा थंयच तेच्याच 50 मिटराचेर खंय तरी फाटल्या दिसांनी रस्तो कोसळ्ळेलो, तेका लागून थंय भरपूर एक्सिडेंट जाले आनी तेकाच लागून हांगा अपघाताचें प्रमाण वाडत आसा। हांगा खंय तरी जी एक सेफ्टी वॉल जी बांदलेली ती बसून घेवन तो ट्रक सकयल गेल्लो आसा।